काणकोणाक रिजर्वेशन जें आसा न्ही तें ट्रायबल पॉप्युलेशन 25 ते 26% आसा. 26% आसतना काणकोणाक जावंकूच शकना. लक्षांत आयलें की हांगाचे कांय लोक बेश्टेच विशय उखलून काडपाचो प्रयत्न करतात आनी ताचे खापर म्हाजेर फोडपाचो प्रयत्न चल्लेलो आसा आनी जातीचें राजकारण करपाचो प्रयत्न करतात. ग्रावंड रियलिटी अशें समजा विचार करत की गावडा वेळीपणी कुणबी हो मूळ गोंयचो भुमिपुत्र. ह्या भुमिपुत्र आसून सुद्दां तो डिप्रायव उरला हें आमी मानता आनी तातूंतल्यान म्हजे सारको किंवा गणेश आमचो सभापती गणेश गांवकर आसतलो, गोविंद आसतलो, बाकी प्रकाश उर्फ आसतलो, हे राजकीय सामाजीक क्षेत्रांतले नेतृत्वान फुडें आयिल्लो ह्या कम्युनिटीची व्यथा कथा आमकां बरी खबर आसली रे. म्हणजे तांकां मेन प्रवाहां हाडपा खातीर सरकार पार्टी केंद्र सरकार ज्या तरेचे प्रयत्न करता हे जगजाहीर आसा न्ही रे. आनी तातूंत आमी खंयचे तरी अडेच मागना. खंयचे तरी जे घटनात्मक अधिकार आसा जे घटनेन बरयल्ले आसा ते अधिकार आज बहाल करात इतलें सांगता आसतना की आज भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान जे आसा न्ही सुरवाती पासून 2003 स्टेटस दिलो त्या नंतर 12 जेन्ना पूर्ण फूल फ्लेज जे आसा ट्रायबल वेलफेअर डिपार्टमेंट जालें आनी आज त्यो स्किमी चलता आनी हांव त्या ट्रायबल वेलफेअर खात्याचो मंत्री 2012 आतांय मंत्री आसा. त्यामुळे स्वाभाविकपणे की ताचे समस्या प्रश्न जे आसा न्ही ते सोडोवप जे आसा न्ही म्हजी प्रायोरिटी. आतां ह्यो प्रायोरिटी आसतना हांवें म्हज्या काणकोण मतदारसंघाचो विचार केलो जायत न्ही की सुरवातेक हांव पैंगीण मतदारसंघात 2दा निवडून आयलो. म्हणजे म्हज्याच कम्युनिटीच्या लोकांनी निवडून हाडलेच न्ही, म्हाका जनरल लोकांनी निवडून हाडला. म्हणजे ह्या लोकांक खंयच्याच प्रकारची ग्रुपिजम जातीचो वाद बाकी हें सगळें न करता आसतना की सर्वसमावेश विकास करप सगळ्या लोकांक बरोबर घेवन वचपाचें काम हांवें त्या वेळेचेर केलें. काणकोण मतदारसंघात काम करता आसतना ह्या सगळ्या काणकोण मतदार आसून पळयला की अंत्योदय तत्वाचे श्रमधामा सारखे विशय करता आसतना केवळ म्हज्या एका जातीचे न्ही, जो क्रिस्तांव आसतलो, जो पागी आसतलो, जो भंडारी आसतलो, त्या सगळ्या प्रकारच्या लोकांची घरां बांदली आसा आनी प्रूव केल्लें आसा खऱ्या अर्थान जे आसा की आज ती मान्यता म्हाका म्हज्या मतदारसंघाक गोंयभर मेळटा. मिनिस्टर पॉलिटिक्स इन दीस कितें म्हणटा पॉलिटिक्स कोण करता ते खबर आपल्या. काल तुमी पळयलें मरे आसा की एक हें व्हायरल जाता तें पळयलां तुवें की मराठा कम्युनिटीचे ह्या सद्या रिजर्वेशन संदर्भात अपोज करपाचें एक निवेदन दिलें वता आनी तें सगळ्या वॉट्सॅपाचेर व्हायरल केलें वता. आनी आजय बातमी आसा की रमेश तळकर ह्या सगळ्याचो मोरको अशें म्हणून जे आसा न्ही काणकोण खंय तरी मिटींग दिली वता. म्हणजे आज जर गोंयाक विचार केलो जाल्यार जायत न्ही नंबर 1 खंयची कम्युनिटी आसा, खंयची कम्युनिटी सांगा म्हाका. नंबर 2 खंयची कम्युनिटी आसा म्हणजे हें करपाचें न्ही. आमी ताका मान्यता दिली न्ही राजकारणाचें. नंबर 1 मान्यता दिली, नंबर 2 मान्यता दिली आनी नंबर 1 नंबर 2 आमी सगळे प्रकारचे विशय घेवन आसा न्ही गोंयचो विकास करता. आनी त्याच वेळाचेर जर रमेश तळकर सारको मनीस म्हणजे ह्या डिप्रायव कम्युनिटीचे हीत प्रोटेक्ट करपा खातीर जर तो जर गोंयाक बॅलन्स करपा खातीर आसा न्ही जर हांव जर जायत न्ही तातूंत म्हजो दोश कितें. तुमकां जाय सर काणकोणा रिजर्वेशन जालें तुमकां जाय. अरे हांव आनी पळय हांगा म्हाका जाय म्हणून मुख्यमंत्र्याक जाय म्हणून जे आसा न्ही ते रिजर्व जावंक शकना. तातूंत नॉर्म्स जे आसा न्ही की नॉर्म्स अशें आसा की गोंयांतले 10% जर पॉप्युलेशन आसल्यार जायत न्ही जाल्यार तातूंतले पयले नंबर 1 नंबर 2 नंबर 3 आनी नंबर 4 हें कोण ठरयतलें. इलेक्शन कमिशन एज पर सेन्सस. ओके सर